हांव फ्रेडी डायस बासिलिकाचो वॉलंटियर. आतां हांव प्रेजिडेंट आहा आमचे सान फ्रांस शाराच्या कोपेला कोडेन. कोपेला कोणा प्रेजिडेंट येयलोलो आहा. आनी हिंगा थोडे दीस पयलीं हिंगासोर हिंगा बांय आहा, सान फ्रांस शाराची बांय आहा. आनी सान फ्रांस शार हिंगा रावतालो आनी हिंगा बांयचेर न्हांवतालो. आनी थोडे दीस पयलीं हिंगासोर एक मिरिगल घडला, सान फ्रांसीस जायते जाणांक दिश्टी पडला. आनी तितून आमचो एक वॉलंटियर आहा झेवियर म्हणून. सो आतां तुका आनी फुडें कितें पळय तें झेवियर सांगतलो. ते बांय कडेन व्हरोन तुमकां दाखयता फुडें कितें घडलां पळय तें. झेवियर कासेंजो मेर्सेचो आतां 20 तारीख सावन हिंगा हा पिलायले फेस्त सावन हिंगा येयलोलो. दिसा हांव हे बांयचेर तोच म्हाजी सिस्टर हिंगा मिस ते सुबाक करूंक येता, हिंगा मिसान जाता. आनी म्हाका सिस्टरीन सांगलें आपल्याक मातशें जेवण हाडून दी देरपारचें. आनी हांव सदांच हिंगा ते कंटिन्यू हांव ते जेवण हाडून दिवंक लागलो. आनी हिंगा उदक पियोंक लागलो. आनी वयता आसतना एक दोन फावट न्हालो हिंगा. आनी ती म्हणूंक लागली बे हांगाचें काडून न्हांवपाचें, साबू लायनासतना तें आंग पुसिनासतना वचपाचें, तेंच हांगाचें घालून येयलां तेंच हांगाचेर वचपाचें, साबू लावंक जायना. आनी हांवें म्हाजें सदांचे भशेन तेणी सांगलां तशेंच चल्लो. आनी ती हांव ते दिसा येयलो 4 दीस जाले तेन्ना जेवण घेवन येता तेन्ना. आनी ही बाबा 4-5 ती आहली उदक काडटा ती आहली, आमची सिस्टर आहली तेच थिंगाय जाण. आनी हांव चवथो 5वो दीस. आनी ते एक फॅमिली येयलेले आहली. ते भुरग्यां हांगोणी कोणें सांगलेलें दिसता बांयचें उदक पिये म्हूण. आनी हांव काडलें ही बांयक भरल्या म्हूण हांव काडलें बांयक पयलीं. खूब पोवंकूच मेळ उदक घालतालें न्हू तें. घालता म्हूण हांव मातसो खूब वगत रावलो केन्ना बांयचें उदक सुकें रावलेलें कशें दिसता म्हाका. खूब कशें दिसलें दोळे कुपान खंयचो सायब म्हाका सारको क्लियर दिश्टी पडलो. ब्रावन क्लोक घालून आनी फ्रीस हातीन आहा. आनी तें म्हाका पयलीं म्हाका फकाण दिसलें. हांव 5 मिनटां थिंगाच रावलो. म्हाका कितें तें क्लियर दिसपाक तेणी बाबा जालो पयलो खंयचो सायब दिश्टी पडलो. आनी तें म्हाका सारकें लायफ सारकें हांवें पयलें. आनी हे फाटल्यान आहा तें आमचें सेंट फ्रांसीस झेवियराचें चॅपल. आनी थिंगा बांय आहा. आनी सान फ्रांस शार हिंगासोर हे कोपेलान रावतालो आनी हिंगासोर न्हांवतालो. आनी हिंगा आमची रायटाक हे सायडीनच्यान म्हाज्या रायटाक सेंट पॉल कॉलेज ऑफ सेंट पॉल म्हणून आहलेली. आनी सारकी ह्यूज कॉलेज आहलेली विथ 3,000 स्टुडंट्स आनी 2,200 टिचर्स. 3,000 स्टुडंट आनी 200 टिचर्स. ह्यूज कॉलेज. आनी ती आहलेली समथींग थिंगा 1542 आनी मागीर तेमी एक थिंगा गेट स्टोन गेट म्हणून बिल्ड केली इन 1556 स्टोन गेट म्हणून. इट अ ब्युटिफूल स्टोन गेट आख्खी फातराची विथ अ ब्युटिफूल आर्क. आनी वयर तेका क्रॉस आहा आनी क्रावनींग क्रॉस. सो आनी जेन्ना सान फ्रांस शाबेराची बॉडी मालाकासान हिंगा रिबांदार वयर चोडला तेन्ना तेमी बॉडी सारके ह्यूज प्रोसेशन करून आख्खे व्हडले पुरसांव करून थिंगासान पयली बॉडी तेमी हिंगा हाडलेली द कॉलेज ऑफ सेंट पॉल. हिंगा हाडून तेजी बॉडी पयली दवरलेली तेमी हे सुवातीचेर. आनी ते टायमार एक प्रिंटींग प्रेस आहलेले. फर्स्ट प्रिंटींग प्रेस इन एशिया. सो ही सगळी डिटेल तूं जेन्ना वयर येता पळय तेन्ना थिंगा एक मार्बल स्टोन आहा ती सगळी तेमी डिटेल ही आतां तेजेर मेन्शन केलेली आहा.
हांव सिस्टर डायना डिकोस्टा गांवान रायची एक्सपोजिशन ड्युटीक हांव हांगा आसा. ही प्लेस जावन आसा चड म्हत्वाची प्लेस कित्याक सेंट फ्रांसीस झेवियर 6 मे 1542 ह्या जाग्यार येयलो. हांगा तो रावलो, जंय आल्तार आहा थंय तो रावतालो आनी थंयच सावन ताणें आपलें मिरसांग सुरू केलें. हेच बांयचेर म्हजे फाटल्यान बांय आहा ते बांयचेर तो उदक पितालो, आपलें सगलें करतालो. आनी जेन्ना तो मेलो हे बांयत जायत्यो वात्यो पेटल्यो, उदकांत वात्यो पेटोवंक लागल्यो. आनी आयज पर्यंत जायतो लोक भावार्थान येता आनी भावार्थान ह्यो वात्यो तांकां दिश्टी पडटात. थोड्यांक क्रॉस दिश्टी पडटा, थोड्यांक सांत फ्रांसीस शाबेर दिश्टी पडटा. हे सगळे जावन आसा भावार्थ आनी कांयच न्हू. भावार्थान ती येतात, जायत्यांक 100 लोक हांगा येवन न्हातात, उदक पियेतात. भावार्थान आपली पेकोवणी तांकां मेवता. तर होच भावार्थ सगल्यांक पावोवंक आमची मागणी आनी आमी मागतात सगल्या संवसाराक गोंय सायबाचें नांव वयर सरोंक आनी आमचें बरेंच हांव हिंगा 5 वर्सां जालीं हिंगा आसता, हेल्पाक येता. दादा आमी सगळे एक फेस्त करून वयतालो. ही पावटा 45 दीस रावला. हांव नोको म्हाज्या नशिबान आसलो आसतली, म्हाका पळोवपाक जाय आसली. पूण म्हाजे ही हाडली वर्सां म्हाका खूब डिफिकल्ट आसली. गेल्या वर्सा हांव इंजर्ड आसलो म्हण म्हाका पिलार जावंक नासलें, पूण हांव हिंगा गोंयच्या सायबाच्या फुड्यान येयलोलो. सो हांव आतां एक गोंयच्या लोकांक एक मॅसेज पास करूंक सोदता, सगळे गोंयच्या लोकांक, जो कोण हिंगा पावोंक ना ह्या कोपेलांत आनी हे बांयचेर कोण पावोंक ना न्हू, तेमी हिंगा येवचे. आनी कोणूय एक दुयेंत मनीस आहा जाल्यार हिंगा येवन हे बांयचें उदक पिवचें, हे उदक न्हांवचें. आनी जोरी ताका कसली कसलें दुयेंस आसा जाल्यार आमचो गोंयचो साहेब मागोन, गोंयचो साहेब ताका जेजू लागीं मागोन ताका पेकोवणी दितलो. जाल्यार तूं फॉरेन पळय म्हाका गोंयचो सायब दिश्टी पडला. ते आन्सर तेन्ना दिवचें पडलें न्हू. हांव फट कित्याक मार पयलां तेणी पयलां, हांव तर म्हाज्या मनान आनी कांय ना. आनी कितें वायट बरें, आयज हांव आनी बायल जियेता आनी म्हाजी ताकटुल्यान घर आहा मेर्शी, हांव मेर्शीकार. आनी हांव हिंगा येता हेल्पाक गोंयच्या सायबाच्या पांय करून. आनी हे 45 दीस तेजे फुडें पळयता कितें आनी म्हाजें दादीसपण आनी केन्ना घरा पावतलो तो. हो प्लेस आतां आमचे बासिलिका बॉन जिजस बासिलिकाक सावन हिंगा येवपाक 1 किलोमिटर आहा, 1 किलोमिटर आहा थिंगासान हिंगा येवपाक. ओल्ड गोवाचो जो पेट्रोल पंप काडला म्हणटकूच फस्टूच लेफ्ट द वे गोज टू फोंडा.
सो हांव सगळे गोंयच्या लोकां कडेन मागता जो हिंगा पावंक ना तेमी हिंगा येवन भेट दिवची, हे उदक पिवचें, बांयचें, न्हांवचें आनी आपणाक पेकोवणी लागून घेवची.